मोगळ सुम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घां दिता. आमकां हांगासर तुवें हाडिल्ल्या खातीर तुजी कृपा, तुजी काकुळटू, तुजी दया, तुजो अभिशेक, तुजें प्रेझेंस आमच्या सांगात आसा देखून तुका आमी अर्घां दिता बापा. आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारां खातीर, तुवें येदोळ म्हणसर चलोवन व्हेल्ल्या खातीर, आमचे कडेन उलयिल्ल्या खातीर, आमकां तुजें उतार दिवन, उत्तेजन दिवन, मागण्यांत आनी हर एकांत तुवें कितें सर आमच्या मदें तूं करताय त्या खातीर तुका अर्घां दिता आसतना आयची ही सांजेची बायबल स्टडी तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. आमच्या सांगाता तूं रावन आमकां तूं शिकय, तुज्या उतराचेर तुमचो उजवाड तूं घाल सुम्या. आमच्या काळजांत, आमच्या मतींत ताचें प्रकटण तूं दी आनी कितें शिकोवंक तूं आशेताय तें आमी शिकोवंक तूं साध्य कर. सुम्या सबारपट तुजें उतार आमकां बी जावन येता, आमकां उंडो जावन येता. तें कितें बी जावन दिताय तें आमी आमच्या काळजांत, आमच्या जिणयेंत वंपून तातूंत सडीत आमी घेवंक आमकां तूं साध्य करताय आनी कर म्हूण आमी मागता. आनी कितें उंडो जावन आमकां दिताय तें खावंक आनी तातूंत आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां तूं साध्य करताय आनी तें आजय तूं कर म्हूण आमी मागता. तुका जावं दी महिमा ह्या वेळांत आनी तुका जावं दी महिमा आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन. सो आयची स्टडी आमी कितें करूंक हेची त्या मागण्या विशयांत थोड्यो संगती उलोवंक हांव आशेतां. आराधनाच्या विशयांत गरज पडत जाल्यार परत आनी एक सेशन आनी एक ठिकाण येता हांव ते ऑल्टर्स आनी स्टेजा विशयांत थोड्यो संगती त्यो उलोवंक साध्य जायत तर ह्या लिडींग आसा जाल्यार हांव तें करतां. पूण मागण्या विशयांत थोड्यो संगती टायप्स ऑफ प्रेयर्स, कायंड ऑफ प्रेयर आनी त्या विशयांत थोड्यो संगती आमी ध्यान करूंक आनी आमकां मागण्यांत मुखार वचोंक कुमोक जावचें तसलें थोड्यो संगती पळोवंक आज हांव आशेतां. सो आमचे ते बेजीक स्क्रिप्चर आमी स्टार्ट करचें तें एफेसकारांक बरयल्ल्या 6व्या अध्यायांत 18व्या वचनांत इंग्लिशांत तें सांगता प्रेयींग वीथ ऑल प्रेयर एंड सप्लिकेशन. तें 6वो अध्याय 18वें वचन अशें आरंभ जाता, प्रेयींग वीथ ऑल प्रेयर एंड सप्लिकेशन. सो कोंकणीक येता आसतना कोंकणींत त्याच रितीन थंयसर ना तें तुमी सदांच मागणें करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा, सर संदर्भांनी पवित्रात्म्याचें प्रेरण मागूंक साधन चलया. सो तें वांटें करन अर्दें करन थंय इंग्लिशांत कशें सांगिल्लें की त्या रितीन तें थंयसर येवं नाता. सो नीज अर्थ कशें जाय जें आसलें कन्नडांत अशें सांगता, ಕನ್ನಡನ್ ಸಂಗ್ತಾ ನೀವು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಪ್ರೇರಿತರಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಸಮಯಗಳಲ್ಲಿ ಸಕಲ ವಿಧವಾದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಿಂದಲೂ ವಿಜ್ಞಾಪನೆಯಿಂದಲೂ ದೇವರನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ with all prayer and supplication. So नीज कोंकणींत अर्थ खंडीत हांव चिंता असो जाय जे आसलो सक्कड मागणी आनी पवित्रत्म्यातय वा पवित्रत्म्यात तावन विज्ञापनां करा म्हणून तशें आसचें तें कोणना चड अर्था बरीत तें जातें आसलें. ह्या ಎಲ್ಲ ಸಕಲ ವಿಧವಾದ म्हणटा आसतना ऑल प्रेयर म्हणटा आसतना थंय खंडीत थंयसर विंगड रितीची मागणी आसात, विज्ञापनां आसात. आमी विनवण्यो आनी कितें पुरा थोडे सांगता आमी. दुसरे कडेन थोडे कडेन आसा विथ सप्लिकेशन म्हणून आसा, पिटिशन्स म्हणून आसा, रिक्वेस्ट बी मेड नोन म्हणून आसा. फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांत तें स्क्रिप्चर आज आमी पळोवंक वचना हांव कोणना. सो थोड्यो संगती पूण आज हांव हें आरंभ करन आज एक स्केलेटना बरी थोड्यो संगती पळयता हांव, थोड्यो गुंडायन पळयता हांव, थोड्यो मुखल्या दिसांनी आमी पळोवंक वतले हांव. सो देखून आमी वेता आसतना आमचें मागणें जावं दी पवित्रत्म्या आमकां कितें शिकोवंक आसा गी तें आनीकी गुंडायन अर्थ करूंक तूं आमकां साध्य कर. आनी कितें आमी ऑलरेडी जाणा आसा ताचो आनकी गुंडायन तातूंत आनकी चड प्रकटनान आमकां तूं मुखार व्हर. आनी आमचें तें कितें आसलें तें आनकी घट तूं कर, आनकी सारकें नातलें सारकें कर. तसलें एक भावन आनी समर्पण आमचें तें आसूं दी. आमचें मागणें आमकां आमचें एकच आशा जावन आसा. जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 16वें तें सेकेंड पार्ट आमी केदाळे तें कोट करता हांव. इफेक्टीव फर्वंट प्रेयर ऑफ ए रायचियस मॅन
avails much. Effective fervent prayer of a righteous man avails much म्हणून आसा आनी आमी कोंकणींत तें सारकें नातल्या खातीर आमचें ट्रान्सलेशन त्या इंग्लिशाचेर होंदोन हांवें दिल्लें आसा तें उडासाक परत हांव हाडटां. तें कितें म्हणटा, खतखत्या उमाळ्यांचें तें परिणामकारी मागणें. खंयच्या रितीन तें बरोवन दवरलां तें तुमी बरोवन दवरलां जावंक पुरो तें पळोवन तें तुमच्या बायबलांत बरोवन दवरलां जाल्यार तें पळयात. ओके, तें आमी सारकें करून घेनातल्यार आमकां तें जायना. तें कन्नडान सांगता अत्यासक्ती उरलें, अत्यासक्ती तें खतखत्या उमाळ्यांचें तें मागणें. इफेक्टीव म्हणटना तें परिणाम हाडचें तसलें, कितें आमी आशेतांव की तें फळ दिवचें तसलें, भोव फळादीक म्हणून आमी म्हणटा. ओके, इफेक्टीव फर्वेंट प्रेयर ऑफ ए रायचस मॅन तें. ओके, सो देखून आज विविंगड रितीची ती मागणी आमी पळोवंक वता आसतना थोडी डिटेलांत आमी मुखार पळोवंक शकतलें, हांव थोडी आज पळोवंक शकतलें हांव आनी ही स्टडी मुखारसून वेतली. देखून सो स तरांची मागणी, विविध रितीची मागणी म्हणून तें आमी चिंतून मुखार या. सो तशें सांगता आसतना नो प्रेयर इज ग्रेटर दॅन another kind of prayer. One kind of prayer is not superior to or inferior to any other kind of prayer. मागणे सक्कडी तें स्टँडर्ड मेजर ताचें आसा जें जाकोबाचें पत्र 5वो अध्याय 16व्या दुसरो भाग तो आत्तां आमी म्हणलो. खतखत्या उमाळ्यांचें तें मागणें तें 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 आसा की तशें आसा जाल्यार कोणाचें? नितीवंताचें. तो वर्ड हांवें मिस केलो. रायचस मॅन, नितीवंताचें तें मागणें. सो हांवें नितीवंतपण क्रिस्तांतय म्हाका मेळ्ळां एक, पूण तितल्यार तें सांगून हांवें म्हाका जाय जाल्ले बरी जिणी जियोवन जगणी कर्ण जावन दी कुटुंबान समाधान नासतना, घोवा कडेन समाधान नासतना, भुरग्यां कडेन समाधान नासतना, तशें दॅट इज नॉट द प्रेयर ऑफ ए रायचस मॅन. Prayer of a righteous man, it is also the imputed righteousness as well as exhibited righteousness. आमच्या जिवितांत तें भायर दाखोवन दिवचें, देवाच्या उतराक विधेय जावन, ताणें सांगिल्ल्या क्रिस्ताच्या मूळ शिकवण्याक विधेय जावन, सुवार्ता सुनगरोवन ताणें आपयल्ल्या त्या आपोवण्याक सरी जाल्लें जावन, कुटुंब घराणें सुवार्थेचें केंद्र जावन, ताच्या महिमेचें केंद्र जावन, मागण्याचें घर जावन, आराधनाचें घर जावन, एक उजवाडाचें घर जावन, देखीवंत घर जावन, ताची महिमा ताची खुशी जावचें तसलें आसून. ओके, तशें आसता आसतना तें इफेक्टीव फर्वेंट प्रेयर आमचें जाता. ओके, सो मापन खंयचेंय आसा जाल्यार खंयचें मागणें बरें तें मागणें जावन आसा 5:16b. तें मात सोडल्यार दुसरें खंयचेंय आमी तें मागणें त्या रितीन मागल्यार बरें, ह्या रितीन मागल्यार बरें म्हणून आमी सांगूंक नजो खंडीत आमचें तावन तें आयकूंक मेळचें नाका. सो अशें सांगता आसतना विविंगड ती रिती खंयच्यो त्यो म्हणून ह्या कसलें तें मागणें म्हणलें आमचे ती सवाल येता जावया. ओके, सो तें सकास आमी आज ही जाप दिवन या, मुखार आमी ताका जाप दितले. सो आमच्या विधेयपणा मुखांत्र आसता आसतना आनी इम्प्युटेड रायचसनेस आमकां धर्मार्थ मेळिल्लें तें नितीवंतपण घेवन आनी आमच्या जिवितांत ताका विधेय जावन नितीवंतपण जावन देवा मुखार देवाचें रायचसनेस म्हळ्यार रायट स्टँडींग विथ गॉड. देवा सांगता म्हज्या जिणये मुखांत, म्हज्या उतरां मुखार, म्हज्या संबंदां मुखांत्र, म्हज्या साक्षी मुखांत्र. ओके, तें इम्पॉर्टंट पार्ट आमी विसरूंक नजो. ओके, आज सबार फावटी आमी तें पार्ट विसरता. आमी पुरा हर एक आमकां कालें आतांचें एक चिंताप कितें म्हळ्यार फ्री मेळिल्लें आमी कशें फ्री मेळटा आसतना आमी येता पळय, मोल दिनासतना खंयचें आसा त्या विशयान मात्र आमी उलोवंक नजो. आमी कितें मोल बांदूंक आसा क्रिस्ताचो पाटलाव करून सभेंत, घरांत, सेवेंत कितें पुरा आमी मोल बांदूंक आसा ताचे विशयान ती आमी समजून घेवंक जाय. सो तें एक आमच्या जिविताची ह्या दिसांनी, कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ती जिविताचे ती गंभीरता आमी कळवून घेता. आमी हांव चिंता कालच्या दिसा एका भावा सांगता हांव उलोवन आसतना त्या विशयान आमी थोडे आमी संगती उलोवन आसल्या. सो तसलें आमचें जायनासतना सो इफेक्टीव फर्वेंट प्रेयर ऑफ ए रायचस मॅन अवेल्स मच तें आमचें स्टँडर्ड जाय जे केदाळे. म्हजें मागणें चड परिणामकारी जाता गी
वॉल्यूम न्ही, कितलें हांव मागणें करतां, कितलो वेळ दितां तें न्ही, क्वालिटी ताची तें जापी हाडटागी देवाक तें मेसवता गी. दाविदान मागिल्ले परी साम 147 तो सांगता, म्हजें तें मागणें तुजे मुखार धुंपा बरी तें येवं दी, म्हजे उबारलेले हात तुजे मुखार त्या सांजेच्या एका त्या यज्ञा परी ते दिसून येवं दी. तशें म्हणचो तशें जाता कितें ओके. सो तशें जावच्या खातीर आमचें तें मागणें तशें जावच्या खातीर आमचे संबंदांत सारकें आसूंक. सो मागणें करणं प्रयोजन ना. हांव दिसाक मागणें करतां, रातीक मागणें करतां, त्या ग्रुपान मागणें करतां, सकाळीच्या ग्रुपान मागणें करतां, सांजेच्या ग्रुपांत मागणें करतां, पूण त्या मागण्या वरवीं असमाधान येता जाल्यार, म्हज्या कुटुंबांत असमाधान येता जाल्यार, म्हज्या कुटुंबाक सांगाता घेवन म्हाका वचोंक जायना जाल्यार तशें मागणें करणं प्रयोजन ना. सो देखून ह्यो संगती आमी जाणा जाय ह्या मागण्या विशयांत आमी शिकून वता आसतना. सो टायप्स ऑफ प्रेयर ओके. सो आमकां गोत्त आसले थोडे सिंपल संगती आसात. कितें तें इंडिविज्युअल प्रेयर जावं प्रायवेट प्रेयर, पब्लीक प्रेयर म्हणून आमी म्हणटा. म्हजें मागणें स्वंत तें म्हजो वैयक्तीक वेळ सोम्या सांगता तें इम्पॉर्टंट. सांगता मागणें करचें इम्पॉर्टंट, कुटुंबाचें मागणें इम्पॉर्टंट, ग्रुपांनी मागणें करचें इम्पॉर्टंट, सभा जावन मागणें करचें इम्पॉर्टंट, सभा सांगता मेळोन मागचें इम्पॉर्टंट. ग्लोबल डे ऑफ प्रेयरांत आमी केलें. सो तसली त्या रितीन आमी विंगड मागण्याक विंगड रीत आमी सांगेत. ओके ओके. तें सकट ऑल प्रेयर म्हणटा आसतना तेंय प्रेयर आयलें. पब्लीक प्रेयर, प्रायवेट प्रेयर, थोडी मागणी हांवें पब्लीक ती सांगची गरज ना, सांगूंक नजो थोडे फावटी. म्हजी मागणी ती प्रायवेट आसूंक जाय. थोडी मागणी प्रायवेटांत हांवें करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हांवें तें मागणें करता आसतना आनी एकल्याक कळटा दुसऱ्या विशयान हांव मागणें करता जाल्यार ती गरज ना दुसऱ्यांक सांगच्याक. म्हाका कळीत आसा जाल्यार त्या भावाच्या भयणीच्या त्या अस्कतकाये विशयांत म्हाका सांगलां जाल्यार त्या विशयान म्हाका दुसऱ्या मुखार सांगूंक ना. सो तें प्रायवेट आनी पब्लीक प्रेयर. प्रायवेट प्रेयर तुवें कितलें लांब गेल्यारय कांय जायना. पब्लीक प्रेयरान तशें करूंक जायना. तुवें सांगता आमेन जायजें तें सगळ्यांचें आमेन जायजें. त्या खातीर ते एका शिस्तेन आमी वचोंक जाय. एकवट सांबाळून वचोंक जाय. ओके. हे पुरा सकट हांवें ऑल दीस थिंग्स आय एम जस्ट सेईंग इन टर्म्स ऑफ जनरल तें सांगचें. ओके. ग्रूप प्रेयर, चर्च प्रेयर, चेन प्रेयर म्हणून आमी म्हणटा. ओके. चेन प्रेयर एकल्याचें मुक्त आसतना देवाक ते कंटिन्युअसली आमचें मागणें एका संगती विशयांत आमी मागचें जाल्यार तें देवा तें तुवें करी जाय. आमी कमीट करता, आमी इतलीं जाणां कमीट करता, ह्या वेळार हांव ह्या वेळा मसर, ह्या वेळार हांव ह्या वेळा मसर, ह्या वेळार हांव ह्या वेळा मसर, तें जावचें खातीर तें एक आशादन तशें हें करचें. खंयचेंय मागणें जाल्यार तें आमी उडास दवरूं जाय. वेन 2 of you agree together. 18व्या अध्यायान मातेवाच्या वांजनांत आमी वाचता तें 18व्या अध्यायांत आमी वाचता दोग या तेग जण तुमी केदाळा एका मोनाचें जावन मागतात तेदाळा हांव तुमकां आयकतां. तें कित्याक म्हळ्यार तुमी खंयसर म्हज्या नांवान सांगता मेळटा दोग येतेक थंयसर हांव आसतलो. तर एकवटान न्ही जाल्यार त्या मागणें तातूंत ताका आन्सर मेळना म्हणलें आमी समजूं. देखून ते थोडे संगती ते कंडिशन्स आसात, कितें शर्तां आसात जेजून सांगलां तें आमी करनातल्यार तें मागणें करणं प्रयोजन ना. आमी चिंतावन जावं येता इतलें मागणें करता, हांव इतलें करता, तें जायना. तें घोवांक थोड्यो रेस्पॉन्सिबिलिटी आसात, बायलांक थोड्यो रेस्पॉन्सिबिलिटी, भुरग्यांक रेस्पॉन्सिबिलिटी, सभेच्या लोकांक रेस्पॉन्सिबिलिटी आसात. कितें पुरा करूंक आसा तें करनासतना आमी जर आमी इतलें मागणें करता तशें त्या रितीन आमी वचोंक. देव आमकां कृपा दिवं दी. हें उलयता आसतना आमकां देव कृपा दिवं दी, आमकां बक्षून दी, आमकां आमचो तो मस्त मोग करता, आमकां तो सांबाळचो देव नासा, बोळ दिवचो देव नासा. आमचें मागणें ताका मेसवता, पूण आमच्या मागण्यांत कितें उणें आसा जाल्यार तो आमकां दाखोवन दिता. कित्याक म्हळ्यार आमचें मागणें परिणामकारी जायजें म्हणल्या खातीर, इफेक्टीव फर्वंट प्रेयर जायजें म्हूण सांगून तें करच्या खातीर आमची पेसाडणी जाय. नॉट द इनक्रीज. आमचें मागणें इतलो वेळ तेदाळा जाता, येदाळा जाता, रातीक जाता, दिसाक जाता, सकाळीं जाता, सांजेर जाता म्हणचे खातीर न्हय.
तें मागणें इफेक्टीव फर्वेंट प्रेयर जावचे खातीर, तें मागणें तें फळ दिवचें जावचे खातीर, तें खतखत्या उमाळ्याचें जावचे खातीर, तें ताका एक दुंपा बरी ताच्या मुखार येवचें जावचे खातीर, स्वादीक परमळ जावन ताच्या मुखार येवचे खातीर आनी ताणें ताची जाप दिवचे खातीर, तें भरच्या खातीर, तें आयदान भरच्या खातीर आमी परत परत कितें मागचें, तें आयदान भरच्या खातीर, ताचें आयदान आसा तें ताच्या पवित्र स्थानार तें आसलें आयदान, तें मागण्याचें आयदान, मागणें आनी आराधनाचें तें आयदान, तें बरोवन ताणें तें आन्सर दिवन आमचे वयर वचच्या खातीर, तें भरच्या खातीर आमी धाडचें, तें आमी उडास दवरल्यात. आनी तें सक्कड मागणी बरोवनात ताणें विचारिल्ली मागणी, ती मागणी विज्ञापनाची मागणी ती बरोवन वता आसतना. सो आस्कींग आनी एक संगत जावन आसा, आस्कींग आनी एक डिविजन आमी अशें करयत, आस्कींग, सीकींग एंड नॉकींग कायंड ऑफ प्रेयर. ओके, आस्कींग प्रेयर, सीकींग प्रेयर, नॉकींग प्रेयर खंयचें चड इम्पॉर्टंट? सगळी इम्पॉर्टंट. हांव थोडे फावटी चिंततालो रिसंटली, हांव चिंतून आसलो. ओके, आस्कींग म्हणटा आसतना तें सिंपल, तें सांगचें आनी पात येवचें. ह्या प्रेयर ऑफ फेथ तें एक फावटी म्हणून हांव चिंततालो, मस्त फावटी एक फावटी मागचें आनी तें ताचे उपरांत जेजू सांगता न्ही, तुमी भावार्थान तें मेळ्ळां म्हूण चिंता, मेळ्ळां म्हूण चिंतलें जाल्यार तूं थँक्स गिवींग करताय, तूं अर्घ दिताय. हांवें थोडे फावटी मागणी पळयल्यात, मस्त हांवें केल्यात की म्हाका गुर्तू ना, मस्त जाणांनी करचें हांवें पळयता. कित्याक म्हळ्यार तें उतार आयिल्लें तक्षण आमी कितें करता, एक मागणें करता, तें मागणें तें इट इज नॉट दॅट कायंड ऑफ ए प्रेयर सपोज टू बी, पूण आमी मागणें करता हर एक फावटी भावार्थाचें मागणें म्हणलें बरी, आस्कींग टायप ऑफ प्रेयर तें तसलें म्हणलें बरी. एकटी मागोन मागीर आमी थँक्यू तूं म्हणूंक मागीर ताच्या विशयान आमी मागना, कित्याक म्हळ्यार त्या उतरा विशयान चिंतून आमी म्हणटा आनी दुसऱ्यांक सांगता. दॅट इज नॉट द कायंड ऑफ, देर इज ए देखून आमकां कळा जें खंयचें मागणें आमी परत मागोंक आसा, खंयचें मागणें. आस्कींग म्हळ्यार एपटी म्हूण सांगो ना थंयसर, खंय सांगो ना, तुका मेळटा म्हणसर मागोंक सांगलां. सो एपटी तुवें तें केल्लें मेळोवं ना जाल्यार प्रे अगेन. तुज्या तातूंत सारको भावार्थ ना जाल्यार भावार्थ विचार, भावार्थांत सोम्या कडेन सांगयत आमी, सोम्या हांव पात येता पूण म्हजो भावार्थ अस्कत, म्हज्या भावार्थांत उणेपण आसा, देखून तूं तुजो तो भावार्थ म्हाका कुडसून दी, कित्याक तूं म्हजो अरंभ आनी शेवट, म्हज्या भावार्थाचो अरंभ आनी शेवट. जाय राक तुवें तशेंच केलें, तसो भावार्थ दंडळचार आसलो, खंडीत आसलो, देखून ताणें तें उलोवच्या पयलेंच तो जेजू उलयता आनी सांगता भियेनाका, तुवें पात येयल्यार करूं. सो देखून म्हज्या मागण्यांत तो भावार्थ ना जाल्यार आमी सांगया जेजूक, सांगया सोम्या म्हजो भावार्थ दंडळटा, म्हाका कस जातात ह्या वेळाचेर, ते बदलल्ल्या सिच्युएशनांत म्हाका कस जातात, देखून तूंच म्हाका कुमोग कर, आनी त्या मागण्यांत तें आमी करया. सो आस्कींग, सीकींग एंड नॉकींग. सो आस्कींग चड सिंपल म्हणून आमकां दिसता. ओके, तें मागचें, मागा आनी तुमकां लाभतलें म्हणा जेजू. लूक चॅप्टर 11 त्या विशयांत आमी वाचता. हांव चिंता स्टार्टिंगार तें आसा थंयसर. सो 11:9 to 13. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. ओके, मागीर तें सांगता, तुमचे मदलो कोण बापूय आपलो पूत मासली मागत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत, वा तांती मागत जाल्यार ताका विचू दीत. खोटें जावन आसूनय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्व दिना जायत. सो आमी पळयता तें कितें सांगता जेजू, तें कसो दुबाव घालनासतना थंयसर खंडीत म्हणलें तसलें एक आश्वासन थंयसर दिता. मागल्यार तुमी घेतल्यात. सो मागोंक आमकां सांगलां. सो तें मागचें चड सिंपल रितीन म्हणलें बरी दिसता ह्या तिनांच्या पैकी.
सिकींग म्हळ्यार सोदचें टायप ऑफ प्रेयर. सोदचें केदाळा तें मेळटा म्हणसर मेळ्ळें गी तुका ते तिनाय ती ऑफकोर्स आसा. तुवें मागचें तुका लाभता म्हणसर तूं घेताय म्हणसर तुवें मागोंक जाय. तुज्या भावार्थांत तुका भोगलां जाल्यार आमी सबार पावटी तें भोगच्या पयल्यांत तें काळजांत ती खात्री येवच्या पयल्यांत आमी थोडे फावटी थँक्यू म्हणूंक सुरू करता. करयेत तुमचो बोवार्थ. बट हांवें समजोवचे प्रमाणे तशें करूंक जेजून सांगिल्लें अर्थ तसो न्ही. तुका ती खात्री मेळटा. मस्त जाणांक खात्री मेळटा. थोडोसो वेळ मागणें करतात थोड्या संगती खातीर बर्डन आसून आनी ते सांगतात अँड द बर्डन लिफ्टेड मी. हांव मागणें करनासतना तें एक बर्डन म्हज्या वजन तें म्हजे तावन उठोवन गेलें आनी म्हाका बगलें म्हजें मागणें देवान आयकलां म्हूण. ताचे उपरांत तुवें राखून रावचें तें मेळटा म्हणसर. दॅट इज अ डिफरंट थिंग. ओके. सो देखून आमी उडास दवरूंक तें मागचें म्हळ्यार आस्कींग टायप ऑफ प्रेयर. गरज म्हजी ताका सांगची. सो कोंकणींत ते सारक्या रितीन थंयसर ना. आस्कींग टायप ऑफ प्रेयर म्हळ्यार म्हजी गरज ताका हांवें सांगची. ताचे कडेन विचारची. म्हजी गरज सोम्या ही कोणा कडेन विचारिजे. आस्कींग द वन हू इज एबल टू गीव यू. कोण तुजी गरज दिवंक शकता ताका. खंय सोदिजे तुवें चूक जाग्यार सोदल्यार जायना. खंयसर मेळटा थंयसर सोदिजे. आमी मागण्या विशयान उलयतना खंयसर मेळटा ताचे सरशीन मेळटा. देखून ताचे सरशीन सोद आमी ताच्या पांया तळा रावून आमी तें घेवंक आमकां मेळटा पर्यंत. ताच्या उतरांत हांव काही मिस केलां गी खंयचेंय तें कंडिशन आसा गी खंयचेंय शर्त आसा गी ह्या मागण्याक हें करता आसतना हांवें करतना म्हज्या मागण्यांत सूख आसा गी. म्हज्या मागण्यांत स्वार्थ आसा गी. म्हजो मोटीव सारको ना गी. हें तुज्या कुशे प्रमाणे वय गी. तें पुरो हांव पळयत आसतना तें हांव सोदचें म्हळ्यार कितें तें हांवें सोदचें. खंयचें सारकें ना. खंयचें आडखळ ना. खंयचें इरादो सारको ना. खंयचें म्हज्या स्वार्थाक जाय जाल्यार तें पळोवन. सो दॅट इज द सीकींग कायंड ऑफ प्रेयर. ओके. एक्सप्लेनेशन हांवें सांगिल्लें सकड सारकें न्हय जावंक पुरो पूण म्हज्या समजण्यान कितें तें गरजेचें म्हूण म्हाका भोगता तें हांव सांगतें आसा. तितलोच अर्थ इट्स नॉट लिमिटेड टू दॅट. सो आमी सोदता कंटिन्युअसली सोदता. ताची खुशी सोदता. ताचे राज सोदता. ताच्या राजाक सबमिटेड टू हीज वील. ताच्या कुशेक खालतीमान घालून आमी सोदता. ताची खुशी आसा गी तातूंत म्हणलें तशें आमी मुखार येता. सो देन देर इज अ नॉकींग टायप ऑफ प्रेयर. नॉकींग करचें केदाळा दामपुल्लें दार आसता आसतना नॉक करचें केदाळा दामपुल्लें तुका भोगता दामपुल्लें तें उक्तें जावना तुका. देखून तुवें उक्तें जाता म्हणसर तें नॉक करून रावचें. नॉक करचें खंय ताच्या दाराचेर कित्याक ताणें उक्तें करी जाय. ताणें उक्तें केल्लें कोणूच दामपूंक शकना. ताणें दामपुल्लें कोणूच उक्तें करूंक शकना. सो एक जागो आसा तो आमी ताचे सरशीन वचो. मनशांचेर आमचो भावार्थ न्हय भरवोसो न्हय. बगार ताचे सूख जाग्यार कांय बडोवन कांय प्रयोजन ना. देखून मेळ्ळें जाय जाल्लें तें खंयचे कडेन आसा ताचे कडेन तें देखून थंय आमी तें बडोवचें. सो देखून बडोवचें टायप ऑफ प्रेयर. ताका आमकां पेशन्स जायचे. ताका आमकां ताळमें या तिरासान सोंसणीकाय राखून रावचो गूण. आमचे मागणें मस्त फावटी कितें जाता वेर आय हर्ड कोणें एकल्या देवाच्या सेवकान वय त्या बुकान रिसंटली आयिल्लो तो थॉमस तो सांगता ताणें मस्त ताणें मागणें करची. ताचे बिजी शेड्यूल तो कितें पळय करतालो. तो म्हणटा मागणें तें संभाशण म्हणलें हांव विसरतलो. देवा कडेन उलोवणें देवा तावन आयकूंक आसा म्हण सांगून. आनी तो सांगता ताका हांव चिंता तुमी आसल्यात थोडी आसली थंय. सो तुमी आयकलां जावं पुरो कोण आसली थंयसर. सो तो सांगतालो देवान ताका त्या वॉशरुमांत आसता आसतना तो त्यो सकाळींच्यो त्यो गरजो तिसीत आसतना त्या वेळाचेर स्वामी ताचे कडेन उलयतालो.
आनी ताणें सोम्या कडेन विचारतना सोमी ताका सांगता कितें सांगता, तूं ह्या वेळार सोडल्यार हेरा वेळाचेर म्हाका तूं मेळनाय, तूं इतलो बिजी, म्हाका तूं मेळनाय, तुजे कडेन टायम ना म्हणजे मुखार राखून रावंक. सो देखून आतां हांव उलयतां. आतां तुजें मोबायल ना तुजे कडेन, आतां तुजें दुसरें खंयचेंय ना, तो एक जागो मात्र. आनी त्या वेळाचेर तो तमाशे सांगतालो कोणेंय एका ताच्या सभेंतल्यान तें ताणें विवर्सून सांगता आसतना ताणें म्हळें की पास्टर आतां उदकान पडल्यार कांय जायनातली तसलीं मोबायलां आसात, तुका तें घेवयेत. सो आयकुचें तें, बोडोवचें तें, ताची जाप येता म्हणसर राखून रावचें तें, तसलें मागणें. ओके, आस्किंग इन हीज नेम. सो हांव आणकी त्या विंगड आमच्या दुसऱ्या संगतीक जनरली हांव चलतें आसा स्टडी करन. एज वी गो इट इज गोईंग टू बी ए ग्रेटर ब्लेसिंग. हांव जाणा म्हाकाय आमकांय सगळ्यांक. सो आस्किंग इन हीज नेम, जेजून सांगलें तुमी मागता आसतना म्हज्या नांवान कितेंय मागशात जाल्यार तें हांव तुमकां दितलो, म्हजो बाप तुमकां दितलो. ओके, वॉट एवर त्या दोनी कॉन्टेक्स्ट ते आसात ताणें म्हणचें. आनी थंयसर आमी पळयता हांव ताच्या नांवान तें विचारचें. ताचें नांव म्हणटा आसतना तें आमी इट इज नॉट लायक ए रब्बर स्टॅम्प. तें गल्ले वरवीं म्हाका खाली मेळटा म्हणून त्या रितीन न्ही. अळे म्हजी जेजू बापा आळे पळय जेजून तें सील घालूंक सांगलें. हांवें ती सील घाल्या थंय तें आसात जेजूचें नांव कुट सीलां थंय. खंयचेंय सांगून इन द नेम ऑफ जिजस जेजूच्या नांवान म्हणल्या क्षण तें मेळटा म्हणून गॅरंटी न्ही. त्या नांव कित्या खातीर तें रावता, खंयचें तें रेप्रेझेंट करता, त्या नांवाचो अधिकार कितें, तो कोण जावन आसा म्हज्या जिवितांत, ताचे सांगता म्हजो संबंद कितें, ताचेर सगळ्याचेर होंदून आसा तें नांव. तें नांवाचो गौरव म्हाका आसा गी, त्या नांवाक हांव मान दिता गी, तो म्हजो सोमी गी, तें सकड तें होंदून आसा. ओके, आमकां उडास आसा जावयेत तें एक्ट्स चॅप्टर चिंता 17 म्हूण चिंता हांव. सन्स ऑफ सेवा, स्केवाचे पूत ते कितें करतात, ते पावलान ते देवसरांक धांवडायले जेजूच्या नांवान म्हणलें पळयतात आनी ते वचून सांगतात पावलान त्या उपयोग करच्या त्या जेजूच्या नांवान आमी तुका फरमायता हांव देवसरा सोमसो सांगता. त्या वेळा कितें जाल्लें म्हूण आमकां उडास आसता जावयेत. ओके, एक्ट्सान देवदूतांच्या कृत्यांत ते आमी पळयता हांव त्या विशयांत तुमी पळयवेत. थंयसर तांकां जेजू सांगता संबंद नातुल्लो, जेजूक ती वळख नातली, जेजू कोण म्हणलें तांच्या जिवितांत तांणी वळखूंक नातलें. जेजूचें तें नांव कितें रेप्रेझेंट करता, त्या नांवाक कितें कसली पदवी आसा, ती खंयसर पदवी आसा ताच्या भक्तांच्या जिवितांत ते करता आसतना सगळ्या संवसारार सत्तेच्या वयर आसा. पूण तुज्या जिवितांत तें ना जाल्यार तुवें ती पदवी ती गळसूंक जायना. तुज्या जिवितांत, तुज्या सेवेंत, तुज्या मागण्यांत तुका ताचो लाभ मेळना. तुवें मागा जाय जाल्यार तुका त्या नांवा सांगता कनेक्शन आसूंक जाय जाय, त्या नांवाचो अधिकारा काल तुवें आसूंक जाय जाय, त्या नांव उपयोग करूंक तुका ती पदवी ताणें दिल्या जाय जाय. ती दिल्यार मात तुजें तें आसा जाल्यार त्या नांवाक वळखताय जाल्यार गौरव दिताय, अधीन जावन आसाय, तो तुजो स्वामी, तो तुज्या जिवितांत आसा, तुज्या काळजांत आसा. तूं गेल्ले कडेन ताका घेवन चलताय, ताका मान दिताय. तें जाता आसतना मात्र त्या नांवाचो इन प्रेयिंग इन द नेम ऑफ जिजस ताका अर्थ आसा म्हणलें आमी समजूं जाय. सो आस्किंग इन हीज नेम, प्रेयर इन हीज नेम. सो प्रेयर ऑफ एग्रीमेंट मातेवाच्या वांजलांत 18व्या अध्यायांत 19 आनी 20 तेंचो वडलो हांवें कोट अरंबार हांवें केलें. केदळा दोग या तेग तुमी सांगता मेळटात म्हज्या नांवान. कितें सांगता थंयसर, त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जण एका मोनाचे जावन, इम्पॉर्टंट, एका मोनाचे जावन, वडली हांवें सांगलें तें एका मोनाचे जावन खंयच्याय एक वस्तू मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगता मेळटात, म्हजे नांवी सांगता मेळटात
थंय हांव आसां तांचे मदगत देखून ते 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 आन्सर प्रेयींग इन द नेम ऑफ जीसस इन एग्रीमेंट तें एका मोनान आमी मागता आसतना थंयसर तें जाता. तर कितलें इम्पॉर्टंट म्हूण आमी समजया. आमी मागणें करची, मागण्याक आपयल्ली, मागण्या झुजारी विंगड लोकांक जाणांक सांगाता घेवन आमी मागची, ग्रुपांत मागणें करची. तर तें कितलें इम्पॉर्टंट म्हणून आमी एका मनाची न्हय जावन आमी तें मागणें आमी कितलें केल्यार ताका फायदो ना म्हणल्यार आमकां समजसय. देखून आमी कितें सारकें करूंक आसा की तें सारकें करून गेल्यार मात्र आमची चड मागणी आमचे आरंभारत आमी कितें म्हळें आमचो उद्देश कितें जावन आसा हें स्टडी करचो. आमकां जाय जे इफेक्टीव फर्वेंट प्रेयर ऑफ ए रायचस मॅन दॅट एवेल्स मच. चड फळ दिवचें तसलें, परिणामकारी जावचें तसलें नितीवंत मनशाचें मागणें आमचें जावंक जाय. खतखत्या उमाळ्यांचें मागणें आमचें जावंक जाय. त्या दळा मात्र तें चड परिणामकारी जाता. एकवटाचें मागणें जाय. बॉक्सांनी नासतना तें जावंक जायना. तेंच जेजून सांगलें तुजी काणीक तूं सोडून वच, प्रयोजन ना, तूं बेश्टें तुजी काणीक ही वेस्ट, तुजो टायम वेस्ट, तें सारकें कर न्ही. तुजो संबंद तूं सांबाळ. देखून घरांत आमच्या आमी मागणें करतलेच्या मदेगात आमचो संबंद एकामेकांतय तो सारको आमी सांबाळून मागणें करया. त्या दाळा चड आमची मागणी देव आयकतो, चड आमची मागणी जाता. त्या दाळा ताच्या नांवान मेळचें म्हळ्यार तें तो कितें जावन आसा, ताचो उद्देश सभे खातीर कितें जावन आसा, ताचो उद्देश कुटुंबा खातीर कितें जावन आसा, ताचो उद्देश म्हज्या आपोवण्यांत कितें जावन आसा, तें सकट उडास दवरून ताच्या नांवान आमी मागता आसतना ताच्या नांवाक ताका महिमा जाता. तें सकट हाडच्या खातीर हें आमी शिकचें जावन आसा. सो प्रेयर ऑफ फेथ आनी एक संगत जावन आसा प्रेयर ऑफ फेथ. जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 15व्या वचनांत आमी वाचता. सो 16वें वचन ऑलरेडी सांगलां खतखत्या उमाळ्यांचें मागणें. सो 15व्या वचनांत भावार्थाच्या मागण्या विशयांत थंयसर आमी पळयता. कोणी पिडेस्त आसतना तें तांचे खातीर मागणें करच्या विशयांत सांगून मागीर मुखार तो चलता. भावार्थान केल्लें मागणें पिडेस्तांक बरो करतलें आनी स्वामी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आदारलेली खंयचीय पातकां ती जावं ती ताका बक्षितलो. केदाळा सांगता तें तुमचे मदें कोण 14व्या वचनांत सांगता तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो आपोवंक धाडूं ते येवन ताचे वयर मागूं आनी स्वाम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरें करतलें आनी स्वामी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आदारलेली पातकांय खंयचीय पातकां ती जावं ती ताका बक्षतली. देखून तुमची पातकां एकामेकाक उसान सांगा आनी एकामेकाक पासूत मागा तोवळ तुमकां भलायकी मेळटली. थंयसर नेक्स्ट वचन थंयसर आसा तें बऱ्या मनशान न्हय नितीवंत मनशान केल्लें खतखत्या उमाळ्यांचें मागणें भोव चड सत्यवंत आनी फळादीक. सो आमी उडास दवरया तें करेक्ट करून आमी वाचया तें. सो नितीवंत मनशाचें खतखत्या उमाळ्यांचें मागणें तें भोव सत्यवंत आनी भोव फळादीक. ओके. सो करेक्ट करूं ना जाल्यार तें स्क्रिप्चर थंयसर आमी करेक्ट करून तें वाचया. त्या दाळा आमकां कळटा नितीवंत मनशाचें खतखत्या उमाळ्यांचें तें मागणें तें भोव बळादीक आनी भोव फळादीक. सो भावार्थाचें मागणें प्रेयर ऑफ फेथ तें कितें जावन आसा. वॉट इज दॅट प्रेयर ऑफ फेथ. प्रेयर ऑफ फेथ त्या विशयांत आमी जेजू दुसरे कडेन सांगता. हें एक तें भावार्थान मागणें करचें. कित्याक भावार्थ देवाच्या उतरांत भावार्थ तें उतार दिल्ल्या थंय ताच्या कॅरेक्टरांतय ताचें उतार कितें सांगता तें ताणें त्या एका प्रॉमीस एक बसवणी केल्या त्या बसवण्यांत कितें सांगलां ताचेर अन्वयसून तें सारकें केल्लें त्या दाळा देव थंयसर काम करता म्हणलें उडासतून. हांगासर कितें सांगता 5:15 तें सांगता तुमची पातकां तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार तो सभेच्या मलगड्यांक आपोवन हाडून. मलगडे म्हळ्यार कालें प्रायन मलगडे की न्हय देवा थंय मलगडे देवाच्या सेवेंत मलगडे देवाच्या उतरांत मलगडे भावार्थांत मलगडे मागण्यांत मलगडे तांचे एक जिणेंत एक देख आसा तसल्यांक देवाक पळयल्ले मलगडे ते देवाक गौरव दिवचे देवाक भियेवचे मलगडे हें सकट ते
आमी दुसरे कडेन पळयता मालगड्यांचे कितें लक्षण आसा जे गूण आसात तांचो कॅरेक्टरिस्टिक्स आसात ते आसले तसो अर्थ एखाद्या वेळार नाच जाल्यार आमी आशेवंक जाय आमी मागोवंक जाय आमी बक्षणे मागोवंक जाय आमी रिपेंट करूंक जाय आमचें तें ना जाल्यार सोम्या तसल्या एका स्थानाक म्हाका हाड म्हाका उबार म्हणलें ते दाळा कितें जाता ते दाळा तें मागणें देव आयकता भावार्थ तुजें तें आसा तें भावार्थाचें मागणें ताच्या बासावण्यांत बासावण्यांत दिल्ल्या थंय भावार्थ आनी ताणें दिल्लीं शर्तां तीं कंडिशनां कितें देवाच्या उतरांत तीं आत्तां वाचलीं गी ह्या हेरे कडेन तीं आसात गी ह्या भावार्थाच्या मागण्या विशयांत ती सकड पाळून आसले ते दाळा आमकां ते कॉन्फिडन्स दुसरे कडेन आसा 1 जॉन चॅप्टर 5 आसा हेरे कडेन ताच्या उतराक सरी जाल्लें ताच्या कुशेक सरी जाल्लें की आमी हर एका आज पळोवंक वचोंक आमकां जायना तें पळोवंक आमी वचना कितलें जाता तें आमी पळयतले सो त्या भावार्थांत आसून भावार्थान आमी मागणें करता भावार्थ घेवन आमी मागणें करता आमी मागता आसतना तें जाता म्हूण सांगून पथ्य कित्याक म्हळ्यार भावार्थ तें बासावणें दिल्लो तो विश्वासी जावन आसा विश्वासी देव तो पाळसो देव नासा तो फटकिरो न्हय तो सांगलें करतलो ताच्या काकुळटी वरवीं ताच्या विश्वासीपणा वरवीं हांव चलवत आसतनाय हांव विश्वासी न्हय आसता आसतनाय हांव तें सूख वळखून ताचे सरशीं भावार्थान पाट येत आसतना तो तें करचो देव जावन आसा ओके सो देखून भावार्थाचें तें मागणें खंयचें मागणें जाल्यार हांवें वडोल सांगलें परत हांव उडासा काडटा तें एक पोटी म्हणून आमी चिंतूंक नजो आय वॉज ऑफ द इम्प्रेशन मस्त पोटी हांव डिस्टिंग्वीश करतना तशें म्हूण चिंतलो भावार्थाचें मागणें एक मागलेक्शन जालें म्हूण सांगून ऑलवेज खंयचेंय मागणें तें जावं दी तें मेळटा म्हणसर तुका कितें पण खात्री आसा जाय एकच तुज्या काळजांत ह्या तें तुका तें आन्सर जालां म्हणून सांगलें कळा जाय नाजाल्यार डोंट बिगीन टू सिंपली जस्ट हें कर ते दाळा दुसऱ्यांक कोणा खातीर तूं मागताय जाल्यार तांचे खातीर मागता आसतना तांचें तें एक फॉल्स होप हाडचें नाका आमचो भावार्थ आमी वळखया थोडे फावटी आमच्या भावार्थांत हिंदीन सांगचें जाल्यार कमी हें तें उणेपण आसा थोडे फावटी आसा आमकां कळटा थोडे फावटी आसलें आमकां कळटा त्या घडये कळटा ह्या उपरांत कळटा सगळें सो ते दाळा आमी बक्षणें मागया आनी सांगया सोम्या म्हजो भावार्थ तूं सडय म्हजो भावार्थ सडय सोम्या आनी म्हज्या भावार्था मोरिफात आनी तुजो भावार्थान तूं कुडसोन आनी तुजी काकूळ तूं तुजी कृपा कुडसोन कितें हांवें मागलां गी भावार्थान हांवें मागलां गी म्हज्या अस्कत भावार्थान मागलां गी उण्या भावार्थान मागलां गी हांवें तांतूं तें कुडसून तें आशिर्वादाक जायशें कर म्हजें मागणें आनी म्हज्या भावाक गूण कर म्हज्या भयणीक गूण कर तें तूं दी तसलें आमचें कालतेपण आनी समर्पण थंयसर आसूंक जाय सो भावार्थाचें मागणें म्हणटा आसतना आनी एक विशय मातेवाच्या वांजेलांत आमी पळय जाल्ले आसा थंयसर आनी तें जावन आसा जेजू थंय ट्रान्सफिगर जावन रुपांतर जावन मातेवाच्या 17व्या अध्यायांत आमी पळयता रुपांतर जावन तो सकला येता आसतना ताचे थंयसर आसले विश्व ते एकलो आपल्या पुताक हाडून थंयसर सांगता तुज्या शिसां कडच्यान हांवें ताका हाडलो ताका एक अशुद्ध आत्मो खोटो आत्मो ताचेर त्या पिड्यांत फिट्साच्या पिड्यांत दुसरो कितें शब्द आसा ताका मरलोक म्हूण चिंता मरलोकेच्या पिड्यांत म्हूण सांगून सो तसल्याक ते हाडून येतात जेजू सरशीन हाडून येतात आनी तुज्या शिसांक तांकां धांवना ताका सुटका दिवंक जावना म्हणून ते सांगतात आनी त्या दाळा जेजू तांकां सांगतात सायबा म्हज्या पुताची काकूट कर ताका मरलोक आसा आनी इतलो घडामोडी तो करता की 6 फावटी तो उज्यांत आनी उदकांत पडटा हांवें ताका तुज्या शिसां सरशीं हाडलो पूण तांचे निमती ताका बरो करूंक जालें ना आनी तो वळ जेजू सांगता त्या भावार्थाच्या मागण्या विशयांत त्या कॉन्टेक्स्टांत ताणें सांगचें जावन आसा कितें सांगता तो उपरांत सांगता हे अविश्वासी आनी नश्ट संदेश केदोळ पर्यंत तुजें सांगता हांवें रावचें कितलो काळ हांवें तुका सोंसून व्हरचें ताका हांगा हाड म्हजे सरशीन ताका हाडटस जेजून ताका बेस्टायलो कोणाक बेस्टायलो त्या दुश्ट आत्म्याक आनी देंवसार ताचे तावन भायर गेलो आनी अशें तेच घडये भुरगो बरो जालो
उपरांत जेजू एकसुरो आसतना शिस्ताचे सरशी येवन विचारूंक लागले, त्या देंवसराक भायर घालूंक आमकां कित्याक साद जालें ना? जेजून जाप दिली, तुमचो भावार्थ भोव वचकत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगता, एका सासवाच्या कणांत इतलो भावार्थ सयत तुमकां आसात जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठोन थंय वच म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना. तर भावार्थाच्या मागण्या विशांत, भावार्थाच्या त्या फर्मावच्या विशांत जेजू सांगता. पूण तो कुडसिता तितल्यार रावना तो, ओके. तो सांगता पूण तरी पूण ह्या विशांत खंयच्या ह्या भुरग्याच्या त्या स्वस्थता येवच्या विशांत, देंवसराक धांवडावच्या विशांत तो ओके ह्या ॲपांत तें वर्ड तें मिस जावन गेलां. सो आय एम सॉरी अबावट इट. सो तो तांकां सांगता, आमच्या बायबलांत आमी पळोवचें जाल्यार तो सांगता पूण हो इट वील नॉट गो एक्सेप्ट थ्रू फास्टींग एंड प्रेयर म्हणटा बायबलांत, ओके. सो त्या ॲपांत तें थोडे फावटी ते वर्ड कट जातात, ह्या एक सेंटेन्स मिस जालां, तें म्हाका तें वाचूंक मेळोना तें हांगासर. सो तें कितें सांगता, बट दीस कायंड डज नॉट गो एक्सेप्ट बाय प्रेयर एंड फास्टींग. सो तो आमकां आनी एक मागण्याचें विंगड. सो आमी कितें शिकून आसा ह्या आयच्या बायबल स्टडींत, प्रेयींग वीथ ऑल प्रेयर एंड सप्लिकेशन, विविध नमुन्याचे सक्कड ती मागणी, सक्कड मागणी, ओके, सक्कड रितीची मागणी, विविध प्रार्थनेಗಳು. सो तांतूं हें खंयचें भावार्थाचें मागणें आयलें आनी उपवास मागणें आयलें. उपवास मागणें, प्रेयर वीथ फास्टींग. सो कित्या खातीर प्रेयर वीथ फास्टींग जाय जे सक्कड थोड्या मागण्यांक ते सैतानाचें बोळ ताच्या बंदेंत आसली ते सांकळी तुटोन वचचे जाल्यार ते जाल्यार तें जाता. दानियेलान तशेंच केलें. 21 दीस म्हणसर तो राखून रावलो. ताचे मागणे आमी पळयता, ताचे मागणे आमी पळयता. आज थंयसर वचोंक वेळ आसा की म्हणून गुंतूना म्हाका. त्या सर संगती विशांती मागण्या विशांती आमी अध्ययन करतले मोकळ्या भागांत. आनी आमी पळयता कितें जालें, तो तशें करीत आसतना तो तें उपवास रावन दानियेलाचो उपवास आसलो, उपवास मागणें तो केल्लो आसलो. नेहमायान उपवास मागणें केल्लें आसलें, एस्तरान उपवास मागणें केल्लें आसलें. सो मस्त कडेन आमी पळयता जेजून उपवास मागणें केल्लें आमी पळयता. कितले फावटी केलां आमकां 40 दिसांचें गोत्त आसा, पूण खंडीत हेरा वेळार ताणें केलां, ओके. सो देखून आमी उडास दवरचे. उपवास मागण्याक एक स्थान आसा आनी जागो आसा क्रिस्तांव लोकांच्या जिवितांत, क्रिस्तांव लिडर्सांच्या जिवितांत. देखून आमचे मागण्यांत खंयचें उणेंपण आसा की तें आमी सोम्या कडेन विचारूंक जाय. सोमी कितें सांगता, पवित्र आत्मो कितें सांगता. एक विशयाचेर हांवें चड दामून ओडोल सांगूं नातलें, तें आतां म्हाका उडास येता. आय मिस्ड इट म्हणून इन द बिगिनींग. इन द होली स्पिरीट म्हणटा तो, चॅप्टर 6:18 एफएस घरांत. सो praying with all prayer and supplication in the Holy Spirit. सो तें पवित्र आत्म्या थंय आसून तें आमी उडास दवरूंक आसा. सो तें पवित्र आत्म्या कडेन विचारून, पवित्र आत्म्या तूं दाखोवन दी, म्हाका दिसना, म्हाका कळना, म्हजी जानवाय पावना, या तूं कितें सांगताय गे म्हाका, सांगताय जाल्यार तें आयकूंचें कान म्हणजे सेन्सिटिविटी टू द होली स्पिरीट. देखून आमच्या मागण्यांत कितें उणेंपण आसा आमी तें सोम्या कडेन विचारूंक जाय. हर एक फावटी सेम आमकां ती थोडे फावटी सवय जाता, म्हाका ही सगळ्यांक की आमकां, ओके. सो हें ध्यान करता आसतना हांवें आतां हें करता आसतना हांव समजतां. सो आमी सेम थींग आमी परतून तेंच लिस्टान येता. आमी आयकना देवाक, पवित्र आत्म्या कडेन विचारना. पवित्र आत्म्या हें सबार्थ वेळ तावन, ह्या दिसान तावन, म्हयन्यांत तावन हांव मागता आसा, कित्याक जायना, कितें सांगता आसाय गी तूं, की हांव आयकना हांव तेंच गिळीबाय पाटा केल्लें तेंच सांगता आसा. म्हाका बक्षी देवा, म्हाका बक्षी. हांवें कितें बदली जाय, कितें तूं सांगता आसाय गी, खंयचें गी आडखळ आसा गी, तें म्हाका तूं दाखय. हांवें उपवास करीजे गी, या इतले दीस उपवास करीजे गी, या कितें करी जाय हांवें, या म्हजें तें कसलें गी तें खंयचें गी तें एक आडखळ जाल्लें एक संगत आसा गी, हांवें बक्षाणें दिवना गी कोणाय गी, या म्हजो संबंद सारको ना गी, तें
म्हाका तूं दाखोवन दी खंयचें म्हूण सांगून खंयचें म्हूण दाखोवन दी या म्हज्या भावाक दाखोवन दी म्हज्या भयणीक दाखोवन दी म्हज्या पत्नीक दाखोवन दी म्हजे खातीर कोण मागतात तांकां दाखोवन दी सोम्या दाखोवन दी आनी तांकां तें फ्रिडम तूं दी म्हणजे सांगता तसलो एक संबंद आसूंक आनी तांणी सांगचे खातीर त्या दाळा आमची मागणी चड चड ती बोळा दीक फळां दीक परिणामकारी एवेलिंग मच ब्रिंगींग फ्रिडम ब्रिंगींग ब्रेक थ्रूस तसली मागणी जावन आमकां मस्त मागण्या विशयांत आमी मुखल्या दिसांनी पळयतले हांव देर वर सम कायंड ऑफ दॅट कायंड ऑफ प्रेयर अनइमॅजिनेबल प्रेयर्स थोड्यांनी मागण्यो केल्ली जोशुआन मागण्यो केल्ली ताचे मागण्यो जावन गडी वेस्तारांक केल्ले ते जाबेजाचे मागणे जावन दे आर फस्ट तसली मागणी दुसरी नात तांचे तें ओरिजिनल आमी केदाळ आमचें ओरिजिनल देवा मुखार हाडचें आमकांय देव दिवं दी तसलो एक बाबार्थ तें ओरिजिनल मागणें करचे खातीर सो पवित्रत्म्या कडेन आमी विचारूंक जाय नाजाल्यार आमचें मागणें तें सुकेंत म्हणलें बरें जाता थोडे फावटी सुकें मागणें म्हणलें तें म्हणचें सांगलें तें म्हणचें आनी थोड्यांक काले मागणें करचें म्हूण कळना देखून हांगा कैता न्हू आमच्या दाड्डाल काडटा बायसर तें वचोन सुरातकाल पावता मसर तसलें मागणें थोडे फावटी कित्याक म्हळ्यार वेळ बरी जे न्ही सो देवान आमकां आमचे वयर काकूट दाखयजे देवा कडेन आमी ते खालतेपणाचें काळीज आसा जें आनी आमी मागजे सोम्या म्हाका दाखय म्हाका शिकय सोम्या म्हाका शिकय पवित्रत्म्या तूं शिकय तूं शिकोणदार तूं मजतदार म्हाका कळनातलें मागणें कळनातलें तेडा आमी कशें मागो जाय म्हणून सांग तें खालतेपण म्हजें तें आनी आमचें तें सगळ्यांत तें आसात जाल्यार आवर प्रेयर्स वील बिकम इफेक्टीव फॉर्वेंट प्रेयर्स ऑफ ए रायचस मॅन दॅट अवेल्स मच सकून चड फळादीक जावचें तसलें मागणें करूंक देव आमकां शिकोवन दी आमी केदार दुसऱ्यांत हांव आयकल्लें एक तें अशें मागचें तें मागाजें तशें म्हूण सांगून न्हय देव पवित्रत्म्या म्हाका तूं शिकय म्हाका तूं दाखय आनी म्हजें मागणें तें जावं दी परिणामकारी भावार्थाचें ऑसम मागणें तें येदोळ म्हणसर मागनातलें तसलें मागणें तसलो भावार्थ म्हाका दी आनी तें मेळोवन दी प्रूफ खंयचें म्हजें मागणें तें जालें म्हूण सांगून तांच्या हर एका मागण्याक थंयसर आन्सर थंयसर देवान तशें केलें म्हूण जाबेजान मागलें तेन्ना ताणें केलें म्हूण जोशुआन मागणें करता आसतना तें केलें म्हूण तर सूर्य थंयसर रावलो फरमायलें ताणें आनी ताणें सांगलें बरी जालें मस्त जाणांचें मागणें हेजेकियान मागणें करता आसतना प्रवादी सांगून चलता जालें तुजें दीस जालें मोगदलें तूं तयारी कर तुजें घराणें तूं सारक्या क्रमांत तूं हाड बदलावण हाड कोणाक कितें जबाबदारी दिवंक आसा ती दिवन सोड तूं तुजो उत्तराधिकारी नेमक कर कितें करूंक आसा तें कर तुजें जालें दीस मुक्दलें चलता तो चलोन तो सालाक पावता आसतना वो हांगा हाचे काळजांत तावण मागणें ताचें सोम्या तूं जाणाय म्हज्या काळजाच्या त्या काळजांत सत दवरना तुजें मुखामळ सोदलो हांवें म्हजें मागणें तूं आयक आनी देव ताचें मागणें आयकता आनी ताका सांगून धाडटा येशाया फाटीं येता आनी ताका सांगता तुजें मागणें म्हजे मुखार आयलां तुजीं दुकां हांवें पळयल्यांत आनी तुका हांव 15 वर्सां खुटसून दिता आमचें मागणें तसलें जाय तसली जाप मेळटा म्हणसर आमचें मागणें आसूंक जाय गिळी बाय पाटाचें न्ही आनी एकल्यान मागलें कॉपी करणं न्ही ह्या ती लिस्ट आसली ती पुरा सांगून ती पुरा ह्या लिस्टींत हांवें हें करूं ना त्या देखून हें कुर्सीचें मागणें सो वेळ जालो ह्या मागणें पुरा सक्कड तें एक मुग्दून जालें सडन हें पुरा मागोवन आनी म्हज्या लिस्टींत आसलें तें मागोवन आनी म्हूण सांगून तें करचे खातीर न्ही दॅट इज नॉट इफेक्टीव फॉर्वेंट प्रेयर आनी हांवें मागले वरवीं मात्र आन्सर येवचें न्ही म्हज्या ग्रुपान मागले वरवीं मात्र प्रेयर आन्सर जावचें न्ही तें आमच्या मोतींत आमी सारकें करून घेसय थोडे संगती हांवें म्हज्या प्रायवेट वेळाचेर मागणी करूं थोडे संगती पब्लीक जाग्याचेर मागणी करूं ते हर एक म्हज्या ग्रुपान केल्लें परतून हांवें म्हज्या त्या आमी सभा जावन सांगाता मेळटा आसतना करीचें म्हण ना जस्ट थोडे संगती उडास येवन सांगचे हांवें गरजेच्यो संगती आमकां प्रॅक्टिकल संगती
आमकां समजोवच्या खातीर त्या दळा मागण्यांत चड एक एकवट आसता, कालतेपण आसा, सबमिसिवनेस आसता. सबमिसिवनेस अधीन जावन रावचें, आमचेंच करचें न्ही. म्हाका चड गोत आसा म्हणून दाखोवच्या खातीर न्ही आमी आसचे हांगा, इन्क्लुडींग मी. देव भोगसूं दी आमकां आमची सूख जाल्ले कडेन, म्हाका भोगसूं दी म्हजी सूख जाल्ले कडेन. सो तसले एटिट्यूड आमचे कडेन आसूंक नजो. एकवटान मागले, एका मोनान मागले मात्र देव आयकता. म्हाका खाली करूंक आसा जाल्यार तें म्हज्या वेळाचेर मागणें केल्यार पुरो हांवें. सो तें उडास दवरून. सो प्रेयर ऑफ फेथ एंड प्रेयर वीथ फास्टींग एंड प्रेयर तें हांवें विसरचें न्ही. प्रेयर, अनयुज्युअल प्रेयर्स, सेन्सिटीव टू द होली स्पिरीट, पवित्र आत्म्यांत आसोन तें मागणें, पवित्र आत्म्याच्या लिडिंगाक मागणें. ओके. सो तशें म्हणटा आसतना आमी चॅप्टर 8 रोमन्स चॅप्टर 8:26 वचत जेत, कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक आमी हाडून जालें, त्या पवित्र आत्म्या विशयान सांगिल्लें थंयसर आसा. आनी पवित्र आत्म्या विशयांत आमी शिकता, पयलीं शिकल्या आराधनाच्या विशयांत शिकता आसतना पवित्र आत्म्याची आत्म्यांत आराधन म्हणटा आसतना पवित्र आत्मो कितें जावन आसा तें सक्कड पवित्र आत्म्यान तें करूंक आमी अवकाश रचून दिवचो. दॅट इज वर्शीप इन स्पिरीट, वीथ योर स्पिरीट कनेक्टेड टू द होली स्पिरीट. तो कितें जावन आसा, ताका अधीन जावन, ताणें लीड केल्लें बरी जावन, ताणें हाडच्या उगडापणांत जावन, ताणें चलयल्लें बरी जावन, ताणें जेजूक महिमान दिवचें बरी करून ताका अवकाश करून दिवंक. कोणी पातकी आसत जाल्यार तांच्या काळजांत ताणें उलोवंक, तांच्या काळजांत ताणें आपडूंक, देणी परगट करूंक जाय जाल्यार आराधनाच्या मोदेगांत उगडापणाचें देणें ताणें दिवचें जाल्यार, गिफ्ट ऑफ डिझर्नमेंट दिवचें जाल्यार, हिलिंगाक दिवचें जाल्यार ताका अवकाश करून दिवचें. दॅट इज वर्शिपींग इन द स्पिरीट. सक्कड आमी तें आराधन ताका फावो जावचें तशें तें करचे खातीर, ताका महिमा जावचे खातीर तें पुरा आमी करून रावचें. दॅट इज द थिंग. सो रोमाकारांक 8वो अध्याय 26वे वचनांत आमी अशें वाचता, तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोच आमचे खातीर आपल्या सुस्कारांनी विनंती करता. आमचे थ्रू म्हणयात आमी, आमचे खातीरय म्हणयात. सो ही डज बोथ, बट ही युजस यू. ताका एक्सप्रेशन मेळाजे कोणा तावन, तुजें तावन. ही हॅज टू फायंड अ वॉयस. तें आमी उडास दवरीचे. पवित्र आत्मा कसो मागता. ही हॅज टू फायंड अ हार्ट, ही हॅज टू फायंड अ वेसल, ही हॅज टू फायंड अ वॉयस. यू आर हीज वॉयस. तुजे मुखांत तुजे भितर तावन आनी ताका कनेक्ट जावन आसतना तुजो आत्मो ताच्या आत्म्यान प्रेरीत जावन थंयसर मागणें करूंक सुरू करता. उगडापणांत, आत्म्यांत, अन्य भाशेन तो मागणें करूंक सुरू करता. सो तें आमी उडास दवरी जाय. पवित्र आत्म्यान तें करूंक देखून जस्ट आमी जाय जाल्लें तें पुरा सक्कड कुडसून आमकां खंय तर आरंभ करचें केलें आनी खंय कशें आखेर करचें म्हण कळना. देखून परतून रावंड म्हणलें म्हणचें थोडे फावटी तें दॅट ऑल शूड गो. तुज्या लांब मागण्या वरवीं न्ही, म्हज्या लांब मागण्या वरवीं न्ही, पूण म्हज्या काळजाच्या गुंडायेन तावन पवित्र आत्म्यान त्या सतांत पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत आयिल्लें मागणें. थोडे फावटी एकच सेंटन्स पुरो, थोडे फावटी 4 सेंटन्सां पुरो जावंक पुरो, थोडे फावटी 10 सेंटन्सां जावंक पुरो, व्हडनी. पूण सवयेन तशें करचें आमी जर आमी करता जाल्यार हांगा ह्या ग्रुपांत, ह्या सभेंत आमी शिकोवंक जाय. देखून देव आमचे कडेन उलयता. करेक्शन येता आसतना आमी घेवया, ताचेर आमी शिकया, एकवटाक कारण जावया. एफेसकारांक 4थ्या अध्यायान 3ऱ्या वळींत आमी वाचता, मेक एवरी एफर्ट टू गार्ड द युनिटी. सो आमी करूंक जाय. आमी केल्ली, आमी करनातल्यार एकवट उरना थंय. सो देखून एकवटाक वळणांतलें खंयचेंच जावं न्ही, इन्क्लुडींग मागणें, इन्क्लुडींग संदेश,
इन्क्लुडींग खंयचें कितेंच आमचें हें तें कांय प्रयोजन जायना तें. देखून आमी उडास दवरून देव आमकां करपा म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक करपा दिवं. सो आमचे कडेन सगळ्यां कडेन उलयतात देव, उलयतना सगळ्यां कडेन उलयता तें सारकें करूंक. वाय? कित्याक म्हळ्यार ही वॉन्ट्स इफेक्टीव फर्वंट प्रेयर ऑफ ए रायचस मॅन टू रायचस वुमन टू अवेल मच. मस्त फळ दिवचें तसलें नितीवंत मनशाचें, दादल्याचें न्ही, नितीवंत मनशाचें. मनशाचें म्हणटना मनशा कुळाचें, दादल्याचें आनी स्त्रियेचें दोगांयचें तें मागणें तें भोव फळादीक आनी बळादीक जावचे खातीर देखून आमचें समर्पण त्या खातीर. सो प्रेयर ऑफ फेथ, प्रेयर ऑफ एग्रीमेंट जालें, प्रेयर इन द होली स्पिरीट जालें, प्रेयर ऑफ ग्रोनींग. सो दिस इज पार्ट ऑफ दॅम. 8:26 ग्रोनींग. दुसरे कडेन शब्द आसात ते देवाच्या उतरांत आमी पळयता थंय सगळ्यांनी आमी वचना पूण इतलें हांवें पवित्रत्म्याच्या लिडिंगांत म्हणटा आसतना सगळें तें कळ्ळें. आनी तें पवित्रत्म्याचें ग्रोनींग तें पुरा मूळ तांतू शब्दांत आमी पळयता ताका आनी त्या प्रसवाच्या त्या दुखीक थंयसर एक कनेक्शन आमी आसचें आमी पळयता. एक स्त्री गर्भस्थ स्त्री ती प्रसूत जाता आसतना ती खंयच्या एका दुखींत त्यान पाशार जाता तें सकल. तसलें एका संगतींनी थोडे पटीन देव आमकां पाशार जावंक करता. तें केलांगी आमकां करूं जाल्यार आमी तें कृतक हाडून प्रयोजन. तसलें एक प्रसूतपणाचें मागणें वय जाल्यार प्रसूत जायजेत तें. ओके, तें आमी उडास दवरया. म्हाकाय हांव उडास करतां, आमकां सगळ्यांक उडास जावं. तसलें एका त्या पवित्रत्म्यान सांगचें तसलें एक मागणें जाय जाल्यार प्रसूतपणाचें मागणें वय जाल्यार तर प्रसूत जायजें तें प्रसूत जाल्लें आसा गी आमच्या सेवेंत आमच्या मागण्या मुखांत. तें सवाल आमी विचारून जाल्यार आमकां मस्त खालतेपण येता. आमचें तें मस्त खालतेपण येता आमकां. सो देखून आमी मागया तसलें एक मागणें देवा म्हाका तूं शिकय, म्हाका तूं थोडे पटी हाड तें आनी त्या मरिफात तें आत्मीक संगतींक प्रसूत जावचें तें म्हाका तूं साध्य कर सुम्या. इट इज मिस्सींग, सो मच मिस्सींग आमच्या जिवितांत, आमच्या मागण्या झुजाऱ्यांच्या जिवितांत. तसलें तूं हाड ती दूख तें वेदन आनी त्या मुखांत तें आत्म्यांत प्रसूत जावचें. इट इज नॉट जस्ट वीपिंग, डोंट गेट मी रॉंग. फकत तें एक रडणें न्ही, तें ताका मिकवल्लें तें उतरांक आमी आत्तां वाचल्या उतरांत आमी पळयता तें उतरांक मिकवण उतरां येनात तीं. उतरां येतीत जाल्यार तीं कश्टांनी येतात. प्रसूत जाता आसतना सारकीं उतरां उलयना स्त्री, बोब मारता जगेत. त्या अनुभवान ती चलता. पूण ती प्रसूत जाता देखून आज प्रॉफेटिकली गॉड इज स्पीकिंग समथींग टू अस. सो तें आमच्या मागण्यांत तें प्रसूत जावचें पळोवंक आमकां साथ सांगता. आत्मीक संगतीक आमी प्रसूत जावच्याक सभा जावन आमी वैयक्तीक मागण्या झुजारी जावन कुटुंबां जावन ग्रूप जावन आमी खंयसर तसलें एक अनुभवाक आमी राखता जाल्यार या मागता जाल्यार या आमी क्लेम करता जाल्यार तसलें तें एक जावं दी देवा आमचें तें आनी आमचें तांव आमचे मुखांत आमच्या मोदेगांत ह्या शहरांत तुज्या आत्म्याचें काम तें प्रसूत जावंक आमचें मागणें आमचें समर्पण आमचें आत्म तुज्या आत्म्या सांगाता एकवटून आसून तसलें एका दुखींतल्यान पाशार जावं तसल्या दुखींतल्यान रावोंक तें कनवळें. डेव्हिड विल्कर्सनाचें तें एक मॅसेज हांवें त्या विशयान पयल्या एकटी उल्लेख केल्लो. तो विचारता त्या मॅसेजींत, वेअर इज एंग्विश इन द चर्च ऑफ जीसस क्राइस्ट म्हणून सांगून. जेजूच्या त्या सभेच्या लोकां मदें त्या मागण्या झुजाऱ्यांच्या मदें प्रत्येक जावन सभेंत आसा जे
एटलिस्ट मागण्या झुजारी म्हणून आमी म्हणटल्यांक आमच्या जिवितांत तें खंय आसा तें कोसलेलें काळीज, तें मोडलेलें काळीज, तें दुखाभरीत काळीज, तें वजन घेवन तें नेहमाच्या बुकांत हांव तो वाचून सांगता. सो नेहमाच्या मागण्याक आज आमकां थंयसर वचोंक वेळ ना जावयेत. सो इल्लेशा वेळान हांव आखेर करता. नेक्स्ट आनी एक पटीन देव आमकां त्या रितीन चलोवं दी. पूण आज तें सो नेहमाच्या बुकाक पयल्या अध्यायांत आमी पळयता थंयसर त्या अध्यायांत ती खबर मेळिल्ले तक्षण जेरुसलेमाचे पागोर ते उलपल्यात बागलां, त्या देवाळाची बागलां ती उलपल्यांत. तें पुरो आयकलेक्षण ताचे वयर असलो एक प्रभाव पडलो ताच्या काळजाचेर. तो कालतो जालो, तो उपवासांत रावलो, रडा लागलो, तो वेप्ट म्हणटा. आय सॅट डावन एंड वेप्ट म्हूण सांगता थंयसर. तो बसलो आनी रडलो म्हणटा. आनी सबार दीस तो उपवासांत रावलो, मागणे करीत रावलो. सबार दीस तो रडोन रावलो. ताच्या तोंडाचेर तें दिसूंक लागलें. ही वॉज द कप बॅरर टू द किंग. रायाक ताणें पिवण दिवचें आसलें दाखोवचो. वायन ताणें दिवचो आसलो आनी ताका कोणी वीक घालून दितीत या कालीन जातीत म्हणटा रायांक मस्तू हें आसलें तें हाणें पयलें साकोवन ताका दिजें आसलें. आनी ताच्या मुखार येता आसतना केदाळे हांसो घेवन वचूंक जाय आसलें आमच्या गोविना बरी. संतोश बरी तो हांसो केदाळे तसो आसलो मनीस. ऑल ऑफ ए सडन रायाच्या मुखार येता, ताचें तोंड ताचेर कळटा ताका. तो विचारता कितें जालें म्हूण सांगून. कित्याक म्हळ्यार एंग्वीश वॉज इटींग हिम अप फॉर द कन्सर्न फॉर द हाऊस ऑफ गॉड. देवाच्या सभे खातीर, देवाच्या थंयसर आमी पळयता देवाच्या लोकां खातीर, देवाच्या घरा खातीर, देवाच्या शहरा खातीर, देवाच्या शहराच्या पागोरां खातीर ते कोसळून पडुल्ले. दुस्मानाच्या अधीन म्हणले. आनी डेव्हिड विल्कर्सन तो विचारता वेर इज एंग्वीश इन द हाऊस ऑफ गॉड. देवाच्या घरांत खंयसर आसा ती काळजी, तें कन्सर्न, ती कंत, ती हुस्को, ती बेजाराय, तें दूख, तें रडणें, तें विळाप, तें प्रस्तुतपणाचें भावन खंय आसा तो विचारता. सभेंत असलें पुरो संवसारीपण आसता आसतना देवाची भिरांत नातले ते दाडा. चक्कड संवसारीच्या स्टँडर्डाक प्रमाणे सभा वेता आसतना, सभेंतलो लोक तशे आसतना, लिडर्स तशे आसता आसतना, चक्कड आसता आसतना कित्याक तें एंग्वीश ना सभेंत म्हणलें. तें ब्रोकननेस, तें मोडलेलें काळीज, तें घेवन तो मागणें करता देवा मुखार. आनी त्या मागण्या विशयांत आनी दुसऱ्या तसल्या मागण्या विशयांत आनी एका बायबल स्टडींत आमी पळयतले मुखल्या पार्ट 2. सो आमी तर आमचे मागणे तसल्या एका स्टँडर्डाक उबारूंक देव आमकां फावो करून. लेट अस नॉट टेक क्रेडीट केदाळे. आमचें काळीज मोडलेलें जावं दी सगळ्या मुखार. तुजें मागणें जावंक पुरो, म्हजें मागणें जावंक पुरो, आनी एका भयणीचें मागणें जावंक पुरो, या हेर कोणाचें मागणें जावंक पुरो. हांवें मागिल्लें बरी, मागिल्ले वरवीं, म्हज्या ग्रुपान मागिल्ले वरवीं तशें म्हणूंक वयचें नाका आमी. जावंक पुरो, तशें जावंक पुरो. दिसाक मागिल्ले वरवीं जावं दी, रातीक मागिल्ले वरवीं जावं. पूण आमचें तें कालतेपण आसूं दी. आमकां गोत्तू ना खंयचें मागणें देवान आयकलें. पूण आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन मागणें करता आसतना तें देवाक मेसवल्लें जावं दी, परिणामकारी जावं दी. आमकां खात्री आसूं दी. आमी मात न्ही, थोड्या संगती खातीर जनरल आसले त्या संगती खातीर कितलोसो लोक मागणें करता. दुसऱ्या सभेंतलो मागणें करता, दुसरे कितले जण मागणें करतात. सो देखून आमचें तें कालतेपण मोडलेलें काळीज देवा आमकां उपयोग कर. आमचें मागणें तें खतखत्या उमाळ्याचें जावं दी, परिणामकारी जावं दी. खंयच्या खातीर मागता थंयसर प्रतिफळ येवं दी. सम्या आमकां साध्य कर. आनी भावार्थ नासतना तुका मेसोवंक जायना आनी भावार्थ नासतना आमचें मागणें तूं आयकनाय तें आमकां कळीत आसा. देखून तो भावार्थ आमकां दी. आनी हें सक्कड एकवटलांतलें मागणें देव आयकना. देखून हें एकवट आमकां दी. आमच्या घरांत कुटुंबांत एकवट आसूं दी.
मागण्या करता आसतना म्हज्या कुटुंबाक सांगता घेवन मुखार वचोंक म्हाका साध्य कर. मागण्या झुजाऱ्यांक प्रत्येक जावन तुमकां मागण्या झुजाऱ्यांक सांगचें, जावंक पुरो तूं दादलो जावंक पुरो स्त्री जावंक पुरो, तुका मस्त मागण्याची आशा आसा, पूण तुज्या मागण्या वरवीं जर तुज्या कुटुंबाच्यान थंय तुजी जबाबदारी तूं सारक्या रितीन व्हरून वचोन तूं मागण्यांत करनाय जाल्यार यू आर नॉट डुईंग गॉड्स वील. तशें जावचें नाका. म्हजें थंय जावं दी. सगळां थंय हें करता आसतना देवा खातीर आमी करता आसतना देवा खातीर आमी आशेत आसतना जर आमचें कुटुंब आमच्या गोवाक आमच्या भुरग्यांक या हेरांक आमी एकवटान मुखार व्हरूंक वचोंक जायना जाल्यार तें सारकें करया. तें सारकें करन आमी वचया, सगळ्यांक एकवटान घेवन आमी वचया आनी उडास आमी दवरया. युअर पीपल शॅल बी वॉलंटियर्स इन द डे ऑफ युअर पॉवर. तुजो लोक तुज्या सक्तीच्या दिसा ते स्वयंसेवक ते जावन येतले, ते जावन तांच्या काळजांत कोणायकी फोर्स करून कांय प्रयोजन ना. फोर्सिबल प्रेयर डजंट वर्क. देखून तें एक भितरतावन येजय सोम्या तुज्या राजा खातीर तुजी खुशी जावचे खातीर, तुजें राज येवचे खातीर, सकट मागण्याचो पर्पज कितें तें जावचे खातीर म्हज्या मागण्या तूं उपयोग कर, म्हज्या ग्रुपांतल्या मागण्या तूं उपयोग कर, म्हज्या प्रयत्न तूं आशिर्वाद कर. वंडरफूल. मस्त जाणां तुमचे प्रयत्न देव पळयता. देखून ह्या संदेशा मुखार डिस्करेज जावच्या खातीर न्ही, कितें सारकें नातल्लें आसल्यार तें सारकें करचे खातीर आमचे मागणें देवाक चड आनी चड मेसोवचें जावचे खातीर देव आमकां कृपा दिवन दी, आशिर्वाद दिवन दी, आमकां चड बळवंत जावन उपयोग करून दी आनी आमच्या मागण्या मुखांतर मस्त संगती घडोवन दी ह्या शहरांत, आमच्या सभेंत, आमच्या कुटुंबांनी, पिडेस्तांच्या जिवितांत. सो पिडेस्तां खातीर प्रसव तें मागणें करूंक देव आमकां फावो करूं दी. ताची खुशी वय जाल्यार ताची खुशी इम्पॉर्टंट. उडास थोडे फावटी ताची खुशी समजोवंक आमकां जायना सगळ्यांक, इन्क्लुडींग म्हाका, आमकां सगळ्यांक ताची खुशी. ती समजोवंक आमकां कृपा, समजोवचें आमचें कान आमकां राखून रावोंक आमसर करन पटा एक कंटिन्युअस तें मागणें करन तो कितें सांगता आसा, तो कितें आन्सर दिता आसा, तो कालें सांगता गे म्हाका सारकें करूंक ह्या त्या मागण्या विशांत ही जाप म्हणून सांगून सांगता गी तें आयकोवचें तसलें कान म्हाका आनी आमकां चड आनी चड ह्या दिसांनी देव दिवं दी. हें सांगून ही स्टडी आमी हांगासर राबयता, कंटिन्यू करता. नॅक्स्ट आनी एका भागांत आमी मागणें करया. थँक्यू लॉर्ड. मोगळा सोम्या तुजे मुखार कालती जावन आमी येता, सगळां हांवूय म्हाका तुजे मुखार हांव समर्पण दिता. सोम्या आमचे थंय जावन कितेंच तुका आडखळ जायना जावं दी, आमचें घमंड जावं दी, आमचें इरादे जावं दी, सूख खंयचें आसलें तें म्हजें थंय पयलें आनी आमचें थंय सगळ्यां थंय कितेंय उणेंपण आसल्यार सोम्या तूं जाणाय. सोम्या तूं तुज्या बॉक्सांनी नासतना तुजी कृपा काकूळ तूं आमचे वयर नासतना कितेंच आमी करूंक शकना. इवन तुजे खातीर, तुज्या राजा खातीर, तुज्या सभे खातीर, नास आमच्या आत्म्या खातीर. देखून खंयच्या आयदनान तुका आमी कितेंय हाडटा, मागणें, आराधन या सेवा हाडटा, तीं आयदनां सारकीं आसूंक, नितळ आसूंक, एकवटाचें आसूंक, बॉक्सांचें आसूंक, मोगान भरलेलें आसूंक, तुज्या भिरांतीन आसूंक, तुज्या कुशेक खालतीमान घाल्लीं आसूंक तूंच आमकां साध्य कर. खंयसर आमी चुकता आसतना आमकां तिदवणी तूं दिताय सोम्या, दी म्हणून आमी मागता आनी ती कुशेन घेवंक आमकां साध्य कर. तुजी खुशी म्हणजे थंय जावं दी सोम्या म्हणूंक तूं साध्य कर बापा. आनी एकामेकाक आमी तिदवणी हाडूंक, तुजे थंय मोगान तिदवणी हाडूंक आमकां तूं साध्य कर. एकामेकाक हांव शिकोवंक तूं साध्य कर, तुज्या उतरांत हांव शिकोवंक तूं साध्य कर. आनी कितें आमचें तें मिस्सींग आसा गी तुज्या आत्म्याचो ताळो आयकोवचें, तुजी खुशी जाणा जावचें आमच्या मागण्याच्या वेळाचेर तुका आयकोवचें. इल्लो वेळ वगेत रावून तुजो ताळो आयकोवचें आमच्या काळजांत जावं दी, उतरांत जावन जावं दी, तुज्या आत्म्याच्या उलोवण्या मुखान, प्रेरणा मुखान जावं दी. तें कितें तें आमी सोलवता थंयसर
आमकां आयकोंक तूं साध्य कर बापा. आमच्या सभेक तूं आशिर्वाद कर. सभेंतल्या सर मागण्या झुजारांक तूं आशिर्वाद कर. हांगा आसलेल्या बायबल स्टडींत आसलेल्यांक सगळ्यांक तूं आशिर्वाद कर देवा. वो अर्थ रितीन उपयोग कर तुज्या मागण्याक समर्पण दिल्ल्यांक आनी ह्या सभेक आनी हो संदेश आयकतले आमच्या जिवितांत एक वर्तें काम कर पवित्रत्म्या. म्हजें तें तूं कर, आमचें तें सगळ्यां तें तूं काम कर. कितें आमी ध्यान करता तें सगळें आमच्या जिवितांत नीज जावं दी. पयल्या म्हज्या जिवितांत नीज जावं दी, हेरांच्या जिवितांत नीज जावं दी, मागण्या झुजारांच्या जिवितांत नीज जावं दी, आमच्या सभेंत नीज जावं दी बापा. तुका महिमा जावं दी. मागता तुजें राज येवं दी सम्या. तुजें राज येवं दी आमचे थंय, आमच्या कुटुंबांनी येवं दी, आमच्या मागण्यांत येवं दी, आमच्या ग्रुपांनी येवं दी सम्या. एकवट थंयसर आसूं दी, चड आनी चड एकवटान केल्लें, एका मनान केल्लें मागणें तूं आयकताय. थंयसर तूं आसाय. पवित्रत्म्याच्या त्या एका हस्कार हुस्कार सोडून प्रसावच्या त्या एका मागण्याक आमकां तूं चलय सम्या. प्रसूत संगती जावं दीत आमच्या सभेंत आमच्या मोदेगांत त्या मंगळूर शहरांत आत्मीक संगती प्रसूत जावंक तूं फावो कर सम्या. आमच्या मागण्या मुखांत तसले मागणे उठय आमचे मदें, तसले मागणे झुजारी आमचे मदें उठय. ग्रुपांनी मात्र न्ही, आमचे वैयक्तीक मागण्या आसूंक तूं साध्य कर सम्या. कोणा थंय ना कितें तसल्यांनी फकत ग्रुपांत कर एक्टिविटीत दादो. एक फॉल्स सॅटिस्फॅक्शन आमकां कोणायक येवंक तूं सोडनाका. आमकां तुज्या सांगात एकवटांत रावोंक, मागण्याच्या स्पिरितांत चड आनी चड रावोंक तूं साध्य कर सम्या. आमकां सर रितींची मागणी आमचें तें आसूंक तूं साध्य कर बापा. हेर कितें तूं आमकां शिकोवंक आशेताय तें सकट आमचे कडेन तूं उलय, शिकय आमकां. आनी अरंबर आमी हांगासर उल्लेख केल्ले प्रमाणें सम्या तुजें उतार आमकां बी जावन येता, तुजें उतार आमकां उंडो जावन येता. उंडो जाल्लें आमी खावून त्या प्रमाणें जियोंक, कितें बी जावन आयलां तें ओंपूंक आनी ताचे मुखांतर ह्या तेस्त फळ हाडूंक आमकां तूं साध्य कर. आमचे तावन तुका महिमा जावं दी. ह्या स्टडींत हांव तुका महिमा जावं दी. ह्या चॅनलांत हांव तुका महिमा जावं दी. आमचे सगळ्यांच्या समर्पणांत तुका महिमा जावं दी. मागता जेजूच्या भोव पवित्र आनी जैतवंत नांवान आमेन.